देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जो हांव धर्म बंदीत घाल्या उपरांत जेजू येवन देवाची शिववार्ता परगट करीत लागलो. तो म्हणालो, वेळ भरती जालो, देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला आनी बरी कोबार सतमना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, संवसाराचे स्थापने आदींच देवान आमकां सर्वांक क्रिस्तांतय मिसल्यान हें देवाचें येवजण जावन आसा आनी तो कितलो मोगाळ म्हूण ताका कळीत करूंक जायचें आशिल्लें. आनी सर्व आत्मीक आशिर्वादां क्रिस्तांतय ताणें दवरल्यान आनी क्रिस्ताकच म्हळ्यार देवूच ह्या संवसारी मनीस जावन येता आनी मनीस जावन आयिल्लो देव आपूण कितलो मोग करता म्हूण ताणें त्या क्रुसाच्या मरणा मुखांतर बरयल्ल्या रक्ता मुखांतर ताणें आमकां दाखोवन दिलां. संवसाराच्या रचने सुरवेर देव मनशा लागीं येवकोटान जियेतलो. मनीस आनी देव एका संबंदांत एक येवकोटान ते जियेताले. पूण पातका निमती मनीस देवातावन पयस गेलो. आतां जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवा थंय तें परतून फाटीं हाडूंक देव आशेता. तो संबंद दवरूंक मनशां तो परतून संबंद दवरूंक देवाचें राज ते एक देवाचें राज म्हळ्यार सास्तीक जिवीत हर एकल्यान अनुभव करीचे. देवाचो मोग हर एकल्यान अनुभव करीचे. संतोशांत आनी आसाचे, समाधानांत आनी आसाचे म्हणून देव परतून ह्या संवसाराक जेजू जावन मनीस जावन येता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आनी जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन त्या क्रुसार ताणें केल्लो तो अपारमीत मोग कोण हाचेर विश्वास दवरता, कोण हे स्विकार करता तांकां सर्वांक परतून देवाचें भुरगीं जावचें हक्क मेळटा. मात्र न्ही आनी हें एक मोनयारपण, एक नवी रचना आमी जाता क्रिस्तांतय आमी दवरल्या विश्वासा वरवीं. आतां हें एक आमकां मोनयारपण म्हळ्यार ही बरी खबर सगळ्यांनी परगट करून देव आमकां मिसता. हाच्या आमी शुभवार्तेंत इल्लें चड नियाळ केल्यार आज पयल्या रितीन सिमांकू आनी ताच्या भावाक आंद्रेक तो विंचता आनी तांकां आपयता, येया म्हज्या फाटल्यान आनी ते जाल सोडून थंय वेतात आनी इल्ले मुखार वेताना तो पळयता आनी तो पळयता कोण जाकोब आनी जुआंव आनी तेय सोडून वेतात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, शुभवार्ता जर तर आमी पळयतना ते फाटीं मुखार पळयनात आनी ते वेतात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, न्हीद जावन आज आमी चड भागी क्रिस्तान कितें केलां आमकां सर्वांक कळीत आसा. पूण पेद्रूक आंद्रेक जाकोबाक आनी जुआंवाक कितेंच गुर्तू नाशिल्लें. तांणी जेजूच्या एका उल्याकच ते फाटल्यान गेले. आज आमी क्रिस्ताचें मरण पळयलां, क्रिस्ताचें पुनर्जिवनपण आमी पळयलां, शुभवार्ता आसा, देवाचीं उतरां आसात, सर्व साक्रामेंत आमकां आसात. इतलें आमकां देवाचीं उतरां आमकां कळीत जाल्यार आमचें काळीज कठीण जालां मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आमकां देवाच्यो वाट्यो कळनात, पातकी जिणी सांडूंक जायना. कारण कितें गी म्हळ्यार आमचें तें आसचो बेविश्वास कारण, आमचें तें आसचें कपटीपण कारण, आमचें तें आसचें कठिणाया कारण, आमचें आनी चड आमचीच म्हणली बुदवंतकाया कारण. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज आमकां जेजू परतून उलो दिता, येया पातकी जिणी सांडा आनी बरी कोबार सतमना आनी बरी कोबार जावन आसा क्रिस्त जावन आसा. क्रिस्ताक तुवें स्विकार करीचें. ही मात्र बरी कोबार. तुज्या पातकांच्या पारीकपणा बसत क्रिस्त मेला आनी तुज्या बदलाक तो मेला देखून तुवें ताका स्विकार करीचें. म्हज्या बदलाक जेजू मेला. हें तुवें भावार्थ दवरल्यार तुका सस्नीक जिवीत मेळटा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज देव ह्या एक उतरां मरिफात, देवाच्या उतरां मरिफात आमकां एकल्यांक उलो दिता. कोण आयनी नासोन देवाची खुशी जावन आसा. सर्वांनी सासणीक जिवी जोडीचंय. थोडो काळ मात्र मोगाच्या भाऊ भयणीनो ह्या संवसारांत. चड दीस आमी ह्या संवसारांत वासिना. फिजिकली आमचें मरण आसा. उपरांत सासणीक जिवीत आमी जोडीचंय. संतोशान आमी देवाच्या राजा कुशीन आसा जंय. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमकां कितें आत्मीक रितीन आज आमकां इगर्ज माता हाका चड गमन दिवन आसा. खंयच्याक गी म्हळ्यार सर्गींच्या राजा हर एकल्यान वचाचें. हाका बरीं कामां करन कोणायकी वचोंक जायना. मगर क्रिस्तान कितें बरीं कामां केल्यांत
त्या क्रिस्ताच्या बऱ्या कामावरवीं देव मानवाला आणि आम्ही क्रिस्तांत विश्वास दवरले वरवीं, क्रिस्ताक आमी स्विकार केल्ले वरवीं, क्रिस्त आमचे भितर आसा आणि ताची बरीं कामां पळोवन आमकां सर्वांक देव मानवता. आमेन.